I'm the social media coordinator for Goa Progress. We have our media chairman, Mr. Amarnath Panchikar, and we have our PCC member from Shiolim, Mr. Rajesh Kochrekar. Today we are here to talk about the annual looting event. Total mission, total commission, and which is also popularly known as International Film Festival of India, which will be soon held in November only. So we have Mr. Amarnath Panchikar to start with. परत एकदा तुमकां सगळ्यांक येवकार देव बरें जावं शमिला. आयचो विशय इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया. खरें म्हटल्यार हें इफी कांय वर्सां फाटीं तेका एक ब्रँड आसलो, तेका एक नांव आसलें. गोंयकारां मदीं एक उमेद आसली, उत्सुकता आसली. गोंयकार तेतून वांटेकार जाताले आनी हो इव्हेंट एक उत्सव कसो जातालो. पण आमी फाटल्या कांय वर्सांनी पळयलां की भारतीय जनता पार्टी खातीर हो इव्हेंट हें इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल हें मनी मेकींग मशीन जाल्लें आसा. MMM, ट्रिपल M, मनी मेकींग मशीन. जेन्ना आमी मनी मेकींग मशीन म्हणटा ताच्या फाटल्यान पुरावे आसात, ताच्या फाटल्यान सत्य आसा. जो डेटा आमचे कडेन उपलब्ध आसा ताच्या वरवीं सिद्ध जाता की गोंयांत जावपी इफी हिची पातळी, हिचो स्टँडर्ड इतलो देंवल्लो आसा की आयज तें इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल उरोवंक ना, तर तें आयज डॉमेस्टीक फेस्टिवल जाल्लें आसा. आनी जेन्ना हांव डॉमेस्टीक फेस्टिवल म्हणटा तें पुराव्या सकट म्हणटा, आंकड्या सकट म्हणटा. जेन्ना आमी इफी इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल म्हणटात तेन्ना त्या फेस्टिवलाक फॉरेन डेलिगेट, आंतरराष्ट्रीय प्रतिनिधी हेंची संख्या व्हडा प्रमाणात आसपाक जाय. पण ज्या तरेन बाबत आयोजन गोंय सरकार ह्या इफीचें करता तेका लागून आयज फॉरेन डेलिगेट जे आसा ते ह्या इव्हेंटा कडेन फाट करपाक लागलेले आसा. फाटल्या कांय वर्सांचो जर डॉक्युमेंट आमी पळयलो जाल्यार त्या डॉक्युमेंटा वरवीं आमकां सिद्ध जाता, आनी हे डॉक्युमेंट ऑफिशियल डॉक्युमेंट, सरकारचे डॉक्युमेंट जावन आसा की फॉरेन डेलिगेट हेंची संख्या देंवत वयता. 2023च्या वर्साचें एडिशन जालें इफीचें, तितून तेंचो आंकडो आसलो 162. 162 हे फॉरेन डेलिगेट ह्या इफीक सहभागी जाले. डॉक्टर प्रमोद सावंत जे मुखेलमंत्री गोंयचे जावन आसा तेंच्यांनी 2 दीस फाटीं तुमकां संबोधीत केलें आनी इफी बद्दल जायतें कितें तुमकां सांगलें. इफीची तयारी जोरदार चालू आसा, बेगीनूच पुराय जातली आनी इफीक 28 कोटी खर्च करपाचे आसा. आमी जर पळयलें फाटल्या कांय वर्सांनी जाल्यार हो आंकडो फाटल्या 4 वर्सांचो जर नियाळ आमी घेतलो जाल्यार 2020 हो आंकडो 12 कोटीचेर आसलो, 21 हो 15 कोटीचेर पावलो, 22 हो 23 कोटीचेर पावलो, 2023 ह्या वर्साक हो 24 कोटीचेर पावलो, जवळ जवळ 25 पावलो. आनी आयज अंदूच्या इफीक गोंय सरकार 28 कोटी खर्च करपाचे आसा. आमकां प्रश्न आसा की 28 कोटींतल्यान गोंयकारांक फायदो कितें जातलो, गोंयांक फायदो कितें जातलो. गोंयचे जे फिल्म फ्रेटर्निटी आसा, जे फिल्म निर्माता आसा, जे फिल्माचे कलाकार आसा, जे फिल्माचे डायरेक्टर आसा, ह्या फिल्म फ्रेटर्निटीक हेचो कितलो लाव मेळटलो हो व्हडलो प्रश्न चिन्ह काँग्रेस पार्टीक आसा. दर वर्सा गोंय मनोरंजन सोसायटी बाता मारता की आमी 10,000ची मोख दवरल्या, डेलिगेट हे 10,000 रजिस्टर जातले. दर वर्सा बाता मारता. पण जे पुरावे सरकारी आंकडे आमचे कडेन आसात
जे डेलिगेटांचे आंकडे आसात फाटल्या 4 वर्सांचे ते दाखोवन दिता की आयज मेरेन 7,633 वयर हे डेलिगेट पावूंक ना. 7,633. आनी मुखेलमंत्र्यान तुमकां कितें सांगलें, गोंयकारांक कितें सांगलें की फाटलीं कांय वर्सां 8,000 डेलिगेट जाले. 8,000 डेलिगेट केन्नाच जावंक ना. फाटल्या 4 वर्सांचो ऑफिशियल आंकडो आमचे कडेन आसा. सो जेन्ना 8,000 क्रॉसूच जावंक ना, मुखेलमंत्री खंयच्या आधाराचेर 8,000 म्हणटा. ESG ही मनोरंजन सोसायटी जी आसा ती मोख आपणाची 10,000चेर दवरता, पूण 10,000 केन्ना आंकडो थंय पावूंक ना. आनी पावना कित्याक तर हेंचें आयोजन जें आसा तें आयोजन बाबत जावन आसा. हेका स्टँडर्ड, इंटरनॅशनल स्टँडर्ड आसपाक जाय. तो इंटरनॅशनल स्टँडर्ड ह्या इफीक आमकां दिश्टी पडना. गोंयांत जेन्ना काँग्रेस सरकार आसलें त्या वेळार ह्या इफीक एक वेगळो रंग, एक वेगळो साज, एक वेगळे तेका बळगे दिवपाचो प्रयत्न काँग्रेस सरकारान केल्लो. काँग्रेस सरकार जेन्ना आसलें तेन्ना फिल्म फायनान्स स्कीम ही फिल्म फ्रेटर्निटी खातीर, गोंयच्या फिल्म फ्रेटर्निटी खातीर फिल्म फायनान्स स्कीम हे प्रोमोट केल्ले टू प्रोमोट गोवन फिल्म मेकर्स, फिल्म प्रोड्युसर. आतां ही स्कीम खंय पावल्या ह्या बद्दल मुख्यमंत्री कांय उलयना. ही जी फिल्म फायनान्स स्कीम आसा ती शवागारान पडोन आसा, ती डॉर्मंट आसा, ती कित्याक चालीक लागना. मागीर ह्या फिल्म फेस्टिवलाचो फायदो कितें? जेन्ना ही स्कीम तुमी बंद दवरल्या, ती डॉर्मंट आसा, आनी तेकाच लागून गोंयचे फिल्मकार, गोंयचे फिल्म कलाकार, गोंयचे फिल्म प्रोड्युसर हे आयज मुखार सरना. गोंय गव्हर्मेंटान, काँग्रेस गव्हर्मेंटान त्या वेळार जवळ जवळ 6 सॅक्शनां, प्रोग्रॅमींग 6 सॅक्शनां दवरलेलीं वेगवेगळीं. आनी तितून एक सॅक्शन जें आसलें तें गोवा ऑन सेल्युलॉयड. आनी ह्या सॅक्शना वरवीं ऑफिशियल सॅक्शन फिल्म, गोंयकारांची फिल्मां थंय प्रदर्शीत करपाक मेळटालीं. ती आयज खंयच आमकां दिश्टी पडना. फाटल्या 4 वर्सांचो जर नियाळ आमी घेतलो, ऑफिशियल जे डॉक्युमेंट आसा तितून नियाळ घेतलो जाल्यार गोंयचें फक्त एक फिल्म 2022 वागरो हें फिल्म ऑफिशियल सॅक्शनान प्रदर्शीत जालें इफी अंडर. बाकी सगळींची अनऑफिशियल सॅक्शनान चलयतात. आमच्या गोंयकारांक फटयतात की तुमची फिल्मां इफीक आमी दाखयतले. ती खंय दाखयतात? ओपन ग्रावंडाचेर आनी खंयसर दुसऱ्या जाग्याचेर. जे ऑफिशियल सॅक्शन आसता इफीचे त्या सॅक्शनान गोंयकारांची फिल्मां थंय प्रदर्शीत जायना. फक्त एक फिल्म वागरो हें एक फिल्म प्रदर्शीत जाता. आतां काँग्रेस पार्टी सरकार, पार्टीचें जेन्ना सरकार आसलें तेन्ना इफीक एक वेगळो दर्जो दिवपाचो प्रयत्न केलो. त्या वेळार गोंयांत फिल्म कल्चर निर्माण जावचें म्हूण तो एक फिल्म फायनान्स स्कीम चालीक लायली. ती आयज बंद आसा. सांगपाचो उद्देश इतलोच की हे जे इफी आयज चलता ते इफी परतून एकदां सांगता मनी मेकींग मशीन, भ्रश्टाचार करपाचे हे इव्हेंट जावन आसा. आनी हो इव्हेंट भारतीय जनता पार्टी खातीर चरपाचें मैदान जावन आसा. चोरपाचें मैदान, चरपाचें मैदान, ग्रेझींग ग्रावंड जाल्लो आसा. ज्या जाग्यार ते उपाट अशी टेंडरां फ्लोट करतात. ज्या टेंडराचें लिमीट आसपाक जाय, जे पयशे टेंडरां एस्टिमेटेड कॉस्ट आसपाक जाय तो भरमसाट लावन दिता. आनी आपणाच्या सोयऱ्या धायऱ्यांक, आपणाच्या जाळवणदारांक, आपणाच्या कार्यकर्त्यांक, आपणाच्या लागींच्या इश्टांक ही कॉन्ट्रॅक्टां दितात. कांय पुरावे आमी तुमचे कडेन तुमकां पोरूच्या वर्सा दाखोवन दिल्ले. अंदूच्याय वर्सा इफी जाल्या उपरांत RTI घालून ही सगळी उक्ताडार तुमच्या मुखार आमी मांडपाचे आसा. इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल आयज सांगला ते भशेन भारतीय जनता पार्टी खातीर पयशे करपाचें हें यंत्र जाल्लें आसा. आतां हे इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल
गोंय सरकारा कडेन कांयच तेंचे कडेन पावर ना, ESC कडेन कांय पावर ना. हे गोंय सरकार आयज फक्त ट्रॅव्हल आनी हॉस्पिटॅलिटी, हॉटेलां बूक करप, टिकेटी बूक करप, तेंची रावपाची वेवस्था करप, तेंचे ट्रान्सपोर्टाचे इतल्याच पुरतो आयज गोंय सरकार एजंट जाल्लो आसा. त्याच्या मुखार हेंचे कडेन कांयच आनी पावर ना, कांयच अधिकार ना. आनी त्याच खातीर गोंयची फिल्मां ऑफिशियल सेक्शनान ही चालीक लागना. आतां जेन्ना आमी टेंडराचें उलयता, चोरयेचें उलयता, भ्रश्टाचाराचें उलयता, हॉटेलाचें उलयता, टॅक्सीचें उलयता, एर फेर उलयता, त्या वेळार आमकां तुमकां सांगीनशें दिसता की जेन्ना आमी खंयची तिकेट, विमानाची तिकेट जेन्ना आमी बूक करता, ऑनलायन करता, समज आमी 1 म्हयनो आदी बूक केली, 15 दीस 20 दीस आदी केली, जाल्यार तेची रेट एक आसता आनी ज्या दिसा आमी फ्लाय करता त्या दिसा तेची रेट दुसरी आसता. आनी चड करून ती वाडलेलीच आसता, कमी केन्ना आसना, चुकोवन केन्ना आसली जाल्यार वाडोनूच आसता. सो ह्यो टिकेटी बूक करपाक एजन्सी आसा आनी इफीची एजन्सी आसा, निश्चित आसा. हे टिकेटी ऑनलायन बूक करता, एजन्सी वरवीं बूक करता आनी हे पयशे खंयचे लायता, ज्या दिसा फ्लाय जाता त्या दिसाची हे तिकेटी बिलां करता. आतां आमी जर तिकेटी बूक केल्यो, 4-5 बूक केल्यो जाल्यार तेचें कमिशन आसता, तिकेटी फाटल्यान कमिशन. हें कमिशन कोण खाता? तिकेटींचे पयशे ते खाताच. फाटीं केले 1 म्हयनो आदी केला कितली सवाय पडटा, 1 म्हयन्या नंतर केली, ऑन द स्पॉट केली जाल्यार म्हारग पडटा. तो एक तफावत. दुसरें हे कमिशनां खाता. टॅक्सी ज्यो आसता, टॅक्सी वेगवेगळे भाशेच्यो आहा, ज्यो गाडयो बऱ्यो बऱ्यो आसा, बारीक सामान्य आसा, बऱ्यो आसा, हाय क्लास आसा, VIP खातीर ऑडी आसा, BMW, व्हडली व्हडली आमकां नांवांय ती येयना, पूण गाडयो ह्यो आसा. गॅस कितले, गाडयो कितल्यो, हो जर हिशोब लायलो जाल्यार तितून तफावत दिश्टी पडटा. गॅस समज 50 जाल्यार टॅक्सी हेंच्यो गाडयो तांकां व्हरपाक 100. एक स्टँड बाय आसता तिचेय पयशे लावन दिता. रूम जे बूक करता, हॉटेलां बूक करता, ते हॉटेलाक टेंडर नासतना हे डायरेक्ट ते बुकींग करता. टेंडर केले जाल्यार सगळीं हॉटेलां येतलीं, सगळे आपणाची रेट दितले, पूण एकाच हॉटेलाक खंयच्या तरी धरता आनी तितून बुकींग करता. आतां त्या हॉटेलांनी कितले आमचे गेस्ट रावल्या, कितले गेस्ट गोंयान पावले, हॉटेलार पावले आनी कितले येवंक ना, कितले जाणां कॅन्सल जाले, हो हिशोब आसना. जितले बुकींग करतात तितले पयशे लाटून दिता आनी ते पयशे मागीर हे खाता. आनी तेकाच लागून सांगलां की हे जे इव्हेंट आसा हे भारतीय जनता पार्टी खातीर मनी मेकींग मशीन जावन आसा, हे ग्रेजींग ग्रावंड जावन आसा, हे खावणीचो हो मैदान जावन आसा. हे आमी ह्या वेळार तुमच्या मुखार हांगा दवरता. जो इफीचो ब्रँड आसलो, इफीक एक फेम आसली, इफीचें एक नांव आसलें, तें आयज भारतीय जनता पार्टीन स्वताच्या स्वार्था खातीर, पयशा खातीर, लुटी खातीर आयज हेंच्यांनी तो ब्रँड काबार केल्या. आनी तेकाच लागून इंटरनॅशनल फॉरेन जे डेलिगेट ह्या इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाक येवंक जाय ते आयज खूब कमी जायत आसा, कमी जाता. आमचे कडेन जो पुरावो आसा तो दाखोवन दिता की हे कितले पयशे दर वर्सा खर्च जातात. आमचे कडेन पुरावो आसा तितून दर वर्सा कितले प्रायवेट स्पॉन्सर येता. सांगपाक अजाप दिसता, फाटल्या वर्सा 2023 ह्या एडिशनाक फक्त 5 लाख स्पॉन्सरशीप. इफीक येदो व्हडलो इव्हेंट, इंटरनॅशनल इव्हेंट, आनी फक्त 5 लाख हे ऑफिशियल हे आमकां स्पॉन्सरशीप मेळ्ळी. हांगा ऑफिशियल आंकडो हो सरकारचे कागद हे दाखोवन दिता. गांवांत जर एक टुर्नामेंट केलो, गांवांत जर एक फुगडी स्पर्धा केली, घुमट आरती स्पर्धा केली जाल्यार कितल्या लाखांनी भुरगे एकठांय करता आनी आमचे हे पॉलिटिशियन तांकां लाखांनी पयशे दिता. BJPच्या सगळ्या मंत्र्यांक आनी आमदारांक खबर आसा. आनी इफी हो येदो व्हडलो इव्हेंट, ताका फक्त ह्या सरकाराक 5 लाख स्पॉन्सरशीप मेळटा. अजापाची गोश्ट. आनी ताकाच लागून आमकां दिश्टी पडटा की जेन्ना तुमचो हो इफीचो ब्रँडूच ना, कोण स्पॉन्सरशीप दितलो तुमकां?
कोण तुमचे डेलिगेट फॉरेन डेलिगेट कित्याक घेतले आनी हे इफी तुमी ज्या तरेन आयज तुमची वाटचाल दिश्टी पडटा ती इफी पळयल्या उपरांत आमकां दिसता की हे इफी जें आसा तें फक्त इव्हेंट मॅनेजमेंट जाल्लें आसा आनी ह्या इफीक गोंय सरकाराक जो वांटो आसा तो फक्त एक एजंटाचो ट्रॅव्हल आनी हॉस्पिटॅलिटीचो फक्त एजंट जावन हो सरकार काम करता. एक प्रश्न आसा परतून एकदां की ह्या इफीचो गोंयांक फायदो कितें, ह्या इफीचो गोंयकारांक फायदो कितें, ह्या इफीचो गोंयची जी फिल्मां आसा आनी फिल्माचे प्रोड्युसर कलाकार आनी डायरेक्टर आसा तांकां फायदो कितें. 26 कोटी तुमी गोंयकारांचे मोडटात. पयलीं तें सरकार रिणान आसा, रिणां काडून काडून सण साजरे करपी हें सरकार. तुमी परतून एकदां हो सण हो इव्हेंट परतून एकदां ते 26 कोटी कित्याक खर्च करता. तो वाडात तुमचो आंकडो अशें कितें इफीक जाता, कसलो चमत्कार, कसलो झगमगाट आनी कसलें आयोजन हें आसा ज्या वरवीं तुमी हो आंकडो वाडयत आसा, ज्या वरवीं तुमी हो लूट वाडयत आसा, तुमचें कमिशन हें आतां वाडत आसा. कितें तरी तुमी चमत्कार करपाचें आसा हें मुखेलमंत्र्यान सांगलें ना. सो 2020 जेन्ना तुमचे हे खर्च जो आसलो तो 12 कोटी, 24 तुमचो खर्च 28 कोटी, डबलापेक्षा चड. कितें तरी तुमी चमत्कार करता, कसलें तरी तुमचें आयोजन जावन आसा. सो हो एक व्हड प्रश्नचिन्ह आमच्या मुखार हांगा उप्रासता. तेन्ना आमी ह्या सरकारा कडेन मागणी करता की तुमचो जो मनी मेकींग मशीन जें आसा तें मनी मेकींग मशीन तुमच्या कार्यकर्त्या खातीर, तुमच्या जाळवणदारा खातीर, तुमच्या इश्टा खातीर हो वापरूं नाकात. हे जे कोटींनी रुपया जे गोंयकारांच्या कश्टाचे टॅक्साचे पयशे जावन आसा ते गोंयचे उदरगतीक चालीक लाया, गोंया खातीर चालीक लायात. असो चोर इव्हेंटाच्या नांवार, इफीच्या नांवार हे लुटाप, शेवटी हेचे आमकां कितें निष्पन्न कितें जाता, हेचो फायदो कितें, हेचो लाव कितें. कोण कलाकार तयार जाले, फिल्म सिटी खंय पावली. आतां गोंयान तुमी जर आमी पळयलें जाल्यार गोंयान फिल्म फेस्टिवल, गोवा फिल्म फेस्टिवल जावपाक जाय आसलें, तें खंय पावलां. गोवा फिल्म फेस्टिवल जावपाक जाय आसलें तें आजून जावकूच ना. कित्याक जावना? गोवा फिल्म फेस्टिवल कित्याक जावना हेचें उतर मुखेलमंत्र्यान दिवचें. आनी जें हांवें उलयलां, जे आंकडे हांवें सांगल्या, जावं हांव जें उलयलां तें फट म्हणून मुखेलमंत्र्यान सांगचें. हांव चॅलेंज करता मुखेलमंत्र्याक, जे आंकडे हांवें सांगल्या ते फट. आनी मुखेलमंत्र्यान जें सांगलां 8,000 फाटले जायतीं वर्सां 8,000 डेलिगेट येता, हें खरें, हें प्रूव करचें मुखेलमंत्र्यान. हे 28 कोटी हे कित्याक खर्च जातले, कशे खर्च जातले हें मुखेलमंत्र्यान सांगचें. 2020 जर 12 कोटी तुमचो खर्च जाता जाल्यार 24 तो 28 कोटीचेर कसो पावता हें स्पश्टीकरण दिवचें. टॅक्सीचेर तुमी कितले खातात, हॉटेलांचेर कितले खातात, एडवर्टिजमेंटाचेर कितले खातात, एअर फेराचेर कितले खातात, रावपाची वेवस्था करता थंय कितले खातात, तुमच्या कार्यकर्त्यांक कितले दितात, हें सगळें गोंयकारां पर्यंत तुमी मांडात सांगून दियात. तेन्नाच कळटलें की हें सरकार जें आसा तें गव्हर्मेंट विथ डिफरन्स. म्हाजें जें सांगपाचें आसलें तें जवळ जवळ सोंपलेलें आसा. जर तुमकां कितें ह्या विशयाचेर प्रश्न विचारूंक जाय जाल्यार मुजरत तुमी विचारूंक शकता. अमरनाथ बाब, पूर्वी तुम्ही प्रेस कॉन्फरन्स विषय हायलायट केले, पुणे प्रेस कॉन्फरन्स विषय हायलायट केलो. आउटकम कितें, पूर्व कितें रिजल्ट येयलो? फक्त कॅलेंडर इयर तुम्ही प्रेस कॉन्फरन्स करता, इफी प्रेस कॉन्फरन्स काबार कित्याक तुमचे फाटली प्रेस कॉन्फरन्स घेवन रिजल्ट कांय ना, तुमी कांयच कोर्टान वचून कांय ना. कितल्योश्योच केशी आयज बसून काँग्रेस पार्टीन पुलिशेन घातल्या, विजिलन्सान घातल्या, तेचो आउटकमूच येना. सो सगळी यंत्रणा जी आसा ती तेंचे कडेन आसा.
सो इफीचेर घातल्या केसी ना हेर विशयांचेर घातल्या. इफीचेर तुम्ही एवरी इयर हायलायट करता हे स्कॅम जाला ते जाला पूण काय आता ना हायलायट फाटल्या वेळार जेन्ना हायलायट केल्ले तेंचे कडेन त्या वेळार आमचे कडेन ऑफिशियल डॉक्युमेंट हातीन नासले. ह्या वेळार आमच्या हातीन ऑफिशियल डॉक्युमेंट आसा आनी तेच्या व्यतिरिक्त हो इव्हेंट जाल्या उपरांत आमी RTI घालतले. जे प्रश्न आमच्या मनान आसा, जे प्रश्न आमी तुमच्याय मुखार मांडल्या, त्या सगळ्या विशयाचेर RTI जातले आनी इफीच्या विशयाचेर आमी गंभीर रित्या ही ज्या जाग्यार तेंच्यो केसी घालपाक जाय, कंप्लेंट करपाक जाय, त्यो निश्चित करतले आनी तुमच्या मुखार. ना बेजलस नासले, ते खरे आसले. ना बेजलस कांयच नासले. दे वर ऑल विथ फॅक्ट्स. पूण जे गव्हर्मेंटाचो पुरावो आसता, गव्हर्मेंटान दिता, तो त्या वेळार आमचे कडेन नासलो. आयज आमचे कडेन तो पुरावो आसा. आंकडे तुमकां त्याका लागून सांगले हांवें ते 2020तले 4 वर्सांचे आंकडे आयज आमचे कडेन आसा. ह्या वर्साचो परतून एकदा आंकडो जेन्ना आमचे कडेन मेळटलो तेन्ना आमी निश्चित रुपान तेचेर आमी कागाळ करतले. बाकीच्या फेस्टिवलांत सुद्दां डेकोर पार्ट किंवा जो इव्हेंट करतात सगळे ताजेर खुबशे फावटी उलयता. पूण इफ्फीचे अजून पर्यंत आयच्या तुमच्या प्रेस कॉन्फरन्सांत डेकोर पार्ट जे कॉन्ट्रॅक्ट दिता ताजेर काय तुमकां कितें दिसता कितें आसा? कारण 28 crores खंय स्पेंड जातात? तुमचे कडेन कितें ब्रिफींग आसा खंय स्पेंड जाता? मेजर अमावंट खंय स्पेंड जाता? ना तोच आमी आतां मागपाचे आहा. हो इव्हेंट जाल्या नंतर आमी तो मागपाचे आसा. सो मागल्या नंतर परत एकदा तुमच्या मुखार येता आनी रोखडीच ज्या जाग्यार कागाळ करपाक जाय ती निश्चितपणान करता. सो 28 कोटी म्हणजे केदो व्हडलो आंकडो आसा. हे 28 कोटी जर गोंयच्या उदरगतीक जर खर्च केले जावं 28 कोटींतले जे आमची बायलां आसा तेंचे पयशे मेळोंक ना, जे सिनियर सिटीजन आसात तेंचे पयशे मेळोंक ना, जे आमचे स्टुडंट्स शिकता तेंची स्कॉलरशीप मेळोंक ना, हे सगळे पेंडींग आसा. आनी निमतां सांगता कसली आधार कार्ड लिंक करूंक ना आनी हे लिंक करूंक ना, तेंचे पयशे चवथीक दिता म्हटलेले. अजुनूय तेंचे दिवाळी जाली आनी क्रिसमसूय येतले, तेंचेय पयशे मेळना. पूण हे 28 कोटी रीण काडून हांगा ह्या इव्हेंटाक मात ते खर्च करता. सेंट्रलाचे एक मिनीट. सेंट्रलाचे पोरूं फक्त सांगता कितले येयले ते. सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे पोरूं तोय पुरावो आसा. इफी खातीर 2023 76 लाख 76 lakhs.95 इतलेच येयले. 1 कोटी सुद्दां ना, 76 लाख, फक्त 76 लाख पोरूच्या वर्सा येयले. अमरनाथ बाबा आनी कितें म्हटलें की फिल्म फायनान्स स्कीम जे आहा पळय तेजेर एक उलयलो की काँग्रेसीच्या टायमार ती प्रमोट केल्ले. पूण आतां केन्ना पर्यंत लास्ट दिले ना हे आतां फाटल्या 4 वर्सांक तर तेंचे बंदूच आहा ते. म्हणजे काँग्रेस गव्हर्मेंटान जी चालीक लायली त्याच्या नंतर जे BJPचे सरकार येयले ते बंदूच आहा. ती फायनान्स स्कीम तेंच्यान चालीक लावूंकूच ना. ती जाली ती शवागारान पावले. अमरनाथ बाबा आता तुम्ही म्हटलं की 28 करोड खर्च येता इफी खातीर. ना मुख्यमंत्र्यान सांगला 28 कोटी आमी खर्च करतले म्हणून. ओके 28 कोटी खर्च करतले म्हटलं मुख्यमंत्री इफी खातीर. आणि दुसरी एक म्हटल्यार जाल्यार आता तुम्ही उलयले की 7,000 वयर डेलिगेट येता. म्हणजे ते टुरिझम आणि लोकांचे बिझनेस बी जाता न्हू. आणि दुसरी एक खबर जर इतले खर्च करिना जाल्यार मागीर इफी दुसरे कडेन वयतली न्हू अदर स्टेट. इफी दुसरे कडेन गेली जाल्यार गोंयांक कांय लुकसाण जावपाचें ना. गोंयांक तितके कांय लुकसाण जावपाचें ना. जर ही इफी आमकां अशें म्हणपाचें ना की इफी दुसरे कडेन व्हरा पण आनी इफी बंद कराय म्हणना आमी. पण ह्या इफीच्या वरवीं ज्यो स्किमी जशे फिल्म फायनान्स स्कीम ती चालीक लावपाक जाय. गोंयचे जे फिल्म फ्रेटर्निटी आसा तांकां मदत जावपाक जाय. गोंयचे जे फिल्मां आसा ती ऑफिशियल सेक्शनान प्रदर्शीत जावपाक जाय. पयलीं काँग्रेस गव्हर्मेंट आसतना दर तालुक्यांनी हे फिल्म फेस्टिवल म्हणजे त्याच्या निमतान सगळ्याक कार्यावळी जाताल्यो. त्या वाठारांतले कलाकारांक माची मेळटाली. त्या वाठारांतले धालान भुरगीं व्हड भुरगीं विविध कार्यक्रम जाताले. सो तो इफी तसो जावचो जेच्या वरी गोंयकार तितून इनवॉल्व जातले, गोंयकारांक फायदो जातलो. तेन्ना मागीर इफी करपाक कांय हरकत ना. ही इफी फक्त BJP खातीर आसा, मनी मेकींग मशीन. इफ्फीचो हेतू वर्ल्डातले सगळ्यात बेस्ट फिल्माचे फेस्टिवल सो गांवांनी वचून दाखोवप हे एक्स्ट्रा
विच इज ओके तुम्ही म्हणटा ती गोष्ट. पण इफ्फीचो खरो हेतू आसा की वर्ल्डातली सगळ्यात बेस्ट फिल्मां डेलिगेट जे आसा कोण येता तांकां तेंच्यांनी पळोवप आनी शिकप. सो हो जो तुम्ही सांगता तो इफ्फीच्या भायलोच प्रकार आसा. इट इज नॉट अ इफ्फी जी पयलीं जाताली इफ्फी तितून अशें कांय जाय नाशिल्लें. सो फर्स्ट इफ्फी जेन्ना जाल्ली किंवा फर्स्ट टू 40th इफ्फी जेन्ना जाली तेन्ना फक्त फिल्मां दाखयताले आनी सगळ्यात बेस्ट फिल्मां आनी ते अजूनय दाखयता. द सिलेक्टर इज नॉट फ्रॉम गोवा, सिलेक्टर इज फ्रॉम DFF ऑर जे NFDC आसा. सो ह्यो प्रकार जो आसा तो इफ्फीक हरशीं म्हणून लागना. सो ताजेर तुमी स्ट्रेस करच्या परस इफ्फीन जे चलता ताजेर कित्याक स्ट्रेस करता? आमी स्ट्रेस आमचो पळय व्हडलो स्ट्रेस म्हणजे हे 28 कोटी जे आसा गोंयकारांचे पयशे. आमकां काय सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे जशे आंकडो आसा हांगा ऑफिशियल 76 लाख, 1 कोटी सुद्दां आमकां मेळना आनी आमी 28 कोटी मोडटा. सो आमकां हुस्को आसा गोंयचो, हुस्को आसा गोंयच्या पयशांचो. सो इंटरनॅशनल फिल्म जाता ऑफ इंडियेचें जाल्यार इंडिया केंद्र सरकारचो हेका पाठबळ मेळपाक जाय काय नाका? मेळपाक जाय. आनी तें पाठबळ घेवपाक गोंय सरकारान प्रयत्न करपाक जाय काय नाका? करपाक जाय. जाल्यार मुखेलमंत्री तें कित्याक करिना? 50-50 तरी जावपाक जाय. फक्त आमी व्हडली बातां दाखयली, झेतां दाखयले, पण हांगा रातचें जेवण जर आमचे कडेन ना जाल्यार हे फेस्टिवलां करून फायदो कितें? की आमी इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल करता पण आमच्या घरान जेवणूच ना, आमी दुसऱ्या कडसून मागोवन हाडटा आनी खाता. हो प्रकार जावपाक जायना. सो इफीक एक स्टँडर्ड आहा तो स्टँडर्ड आसपाकूच जाय. पण त्याच बरोबर गोंयाची जी लूट आसा, गोंयकारांची लूट आहा ती बनपाक जाय. हो आमचो उद्देश आसा. 28 कोटीचें काम जायना न्ही सर. 28 कोटीचें काम जायना. जे तेंच्यानी सांगलां तितलें काम जायना अशें तुमचें म्हणणें आसा. 28 कोटी लागूच शकना. जो आयोजन गोंयान जाता इफीचें 28 कोटी खर्च जावंच शकना. 2020 जर 12 कोटीन तुमचें काम जाता जाल्यार 2024 इतली म्हारगाय आनी इतले कितें चमत्कार? कसो इतलो बदल, इतलो फरक जावंक शकता? हेच प्रश्न हो आसा. पूण सर जेन्ना सेंट्रल आनी स्टेटीन काँग्रेस सरकार आसले तेन्ना इफी खातीर 50-50% ऑर्गनायझेशनाक पयशे मेळटाले सेंटरांतल्यान तशें चलताले पयलीं. 50-50 मेळनासलो तरी आसतना काँग्रेस एकूच टर्माक तेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंट आसलें. पण जायत्यो आमकां पाठबळ जें केंद्र सरकाराचें मेळटालें आनी असलो वायफळ खर्च जायनासलो, असलो उपाट खर्च जायनासलो. जितलो खर्च करपाक जाय तितलोच खर्च जातालो. आयज प्रश्न आसा की 28 कोटी म्हणून आमी कितें साध्य करता? 28 कोटी म्हणून गोंयकारांक कितें मेळटा हो प्रश्न आसा. थँक्यू.